पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. मोगाच्या बाबा पयलीं संतोसाच्या उमाळ्यांनी बरोवन आमची आस्कारी फातिमा सायबिणीची बरोवप संभ्रमूक ह्या वेदी भोंवतणी आमी एकठांय जाल्या. जेजूच्या मरणा उपरांत शीत सुदैवांचे भिरांते जोडी मोळी शिपडलोले तेन्ना सायबीण माय तांकां मोगान एकठांय करता आनी मागण्या वरवीं तांचो भावार जागयता आनी तांकां एक नवो बोरमोसो दिता. हो तिचो गूण ओळखून घेवन आयच्या ह्या परबे दिसाचो असो विशय विचून काडला. फातिमा सायबीण बोरबाशान आनी भावार्थान पवित्र सभा बांदून आपयता. दर दिसा आमच्या कुटुंबान आमी तेर्साचे मागणे कोत्ता तेन्ना आमी तिची भुरगीं म्हूण दाखयता आनी सायबीण माय आमच्यो गरजो आनी आवडे आपल्या पुताक जेजू चडशी पावयता. फातिमा सायबिणीचे मजतीन आमची शेलमोणा समुदाय बोरबाशान आनी भावार्थान एक नवी पवित्र सभा बांदून हाडून ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान देवा लागीं मागुया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, ह्या सुरवातीच्या उतरांनी कितें भशेन आयची परबेचो उल्लेख केल्लो आसा. फातिमा सायबीण कितें भशेन फातिमा गांवांत दिश्टी पडून ह्या तेगा भुरग्यांक संदेश दिलो मागणे कुरांत आनी अशे तरेन मागण्यांतल्यान तिणें पवित्र सभा ओकोण केली, घोट केली. आयज आमी सगळीं खुशालकायेन बरोवप आसतना एक फामील कशी, एक कुटुंब कसो आमी एकठांय जाल्या, एक पवित्र सभा कशी हे परबे सुमयार आमचे मदें मोग, मोयपास आनी भावपण वाडप. शेलमणा वाड्यांत रावतल्या दर एका कुटुंबाच्या वांगड्याक बरेपणा फावो जावन ह्योसली प्रार्थना आयज आमी बापाक उबारत आसतना देवाचो आशिर्वाद आमचेर जावन एकल्याचेर मागुया. जाय ती मागणी इंतेसांव आमी घेवन आयल्यात ती बापा मुखार उबारत आसतना ह्या पुराय वर्साक जाय ती बरेपणां आमकां मेळटात. पुढे आंकवार मारीसून येवन तिका दिन पासून वाक्काटी करूंक आमी विसरल्यात. आमच्या ल्हानपण पातकाची दूख दवरया आनी देवा लागीं मोगसाणे मागुया. सूर उद्भिदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चालून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान चालून, वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासोवपाच्यो सुदांचांक वाट मारी सगळ्या दुखांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर उबिदार देव आमची काकलूक करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोंक.
हे पूर्वी सुयार आमचे जोडण्याचे इंतेसा आमचे मागणे आम्ही बापाक उबारया आयज आपलो जल्माचो दीस मनयतात ताचे पासोन आमी मागया आमच्या वाड्यान जायतीं जाणां पिडेन कश्ट होतात देवा बापाची बेकुमी तांकां मेळो पायल्या दिसाक वावर करता ते पूर्वी सुयार तांकां फावो जावंक ना तांकांय बरेपणान फावो जावं आमची तरणाटी आमची भुरगीं शिकप करतात तांकां बरें शिकप बरो वावर फावो जावं आनी दुसरी आमची खासगी मागणी ह्या वेळार ओगीपणी आंकवार मारिव देशी बापाक उबारुया सर्वेस्परा देवा तुझ्या पुताची आवय आमची आवय जावच्या तुवें वेंचली संवसाराची सोडवणी पासत प्राचिताच्या आनी मागण्याच्या तिरासणान दूर दिसाक फळादी कोणी क्रिस्ताचे राज विस्तारूंक आमकां फावो कर तशेंच फातिमा सायबीण मायचे उदेशी मागण्याची आनी विस्वाशी साक्षीदार आमकां कोर म्हूण मागता आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळ्यान पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजकोट चलयता सासणाच्या सासणाक पुस्तकावेले कांचो स्वर्गांत देवाचे मुर्ती उक्तें जालें आनी तातूंत कोराराची पेट दिश्टी पडली आनी उपरांत स्वर्गान एक मोठी कुणा दिश्टी पडली सुर्यान दिसतली एक बाय तिच्या पांयां तळा चोंदरी आनी तिचे तकलेर 12 नखेत्रांचो मुकुट ती बारोड जावची आसली आनी तिचे पोरसूट पिणेक लागून
ती बोबो कुयेली मारताली. आनीक एक कुणा स्वर्गांत दिश्टी पडली. एक बोरीस तांबडो लाल 7 तोपल्यांचो आनी 10 शिंगांचो आड. ताचे दूर एके तोपलेर एक मुकुट आसलो. ताणें आपले शेपण्यात मळबावेल्या दोकेत्रांचो एक तिसरो वांटो पोसलावन संवसारांत उडयलो. आनी तिका भुरगो जायना फुडें ताका गिरासून पोरसूट जावन कासली. ते बायले मुखार आर उबो रावलो. बायलेक एक भुरगो जल्मलो. लोखंडाचेर वेंकाटेर सगल्या पोरसांचेर रात चलयतलो तो. तिच्या भुरग्याक न्हीद देवाचोरशीं आनी ताचे सुदरेचोरशीं उबारून व्हेलो आनी बायल अरण्यांत पळून गेली. थंय तिका देवान एक आसरो तयार केलो. तेन्ना स्वर्गांत एक मोठो ताळो हांवें आयकलो. तो अशें म्हणटालो, आतां की आमच्या देवाचें तारण पदवी आनी राजवटकी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार दाखोवन जाली. सर्वेस्पराचें उतर. आमचो स्वभाव हे बरी गावून जातलो. उद्गाराक सगळी उभी रावल्या.
दिसभर तुमचे सवे आसूं. लुका बरोवणे शुभ वर्तमान. जेजू लोकांचे उरपोंची लागीं उलयता थंयच आसतना लोकांच्या जम्यांतले कोण एकले बायलेन व्हडल्या तळ्यान ताका म्हणलें, तुका सांबाळलो तो कुसवो आनी तुका दूद दिल्लें तें ओड्डें बागी. पूण ताणें म्हणलें, देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात ती ओदीक बागी. सोम्याचें शुभ वर्तमान. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज आमी सगळीं खुशाल आनी खुशालकायेन आमच्या घरांतली न्हेसून बरो ड्रेस घालून बरो मेकअप करून बरे केस घेवन बरे सूट घालून आमी तयार जावन हे पोरबेक आयल्या. पूण हे पोरबेची तयारी आमी आदींच फुडें सुरू केल्ली जावं हांगासर मागणें करून, हांगासर लादाय करून, हांगासर भोगतीन वांटो घेवन हे पोरबेची सुरवात आमी केल्ली. आयज घरांतली भायर सरता आसतना सगळीं आमी आरशाक पळोवन भायर सरल्यात न्हय की ना. हांव बरो दिसता काय, मगे केस बरे, मगे सूट बूट बरो आसा काय, जेतां हांव आयला. कितलीं जाणां घरांतली भायर सरता आसतना ऑलिटेरीक पळोवन आयल्यात, ऑल्टराक पळोवन आयल्यात. कोणा चोवपा जाय, आयज हांव बरो दिसता बरो, सगळ्यांक म्हाका एप्रिशिएट केल्या बरो, आयज तूं बरो दिसता, तुजो ड्रेस बरो दिसता, तुजो मेकअप बरो दिसता, तुजो सूट बरो दिसता. आमी जेजूक फाटीं दवरता जायते फावटी आनी आमकांच फुडें काडटा. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी आमच्या घरांतले भायर सरल्यांत, पूण आमचें पयलें घर जातूंत आमी खेळ्ळ्यात, जातूंत आमी आमचो स्वास घेतला, आमी जेवल्यात खावल्यात, तें घर खंयचें. तुमी म्हणटली, फादर आमगे मूळ घर, मुगे माय पागे घर, पयलें घर जावन आसा तें मुगेलें पयलें घर. थोडी म्हणटली कुळागर मुगे पयलें घर, कित्याक थंयसर जायतीं झाडां पेडां आसात. डू यू नो which is your first home, first house? खबर आसा? तुमगेली माय पायक विचारात, माय पायक विचारात, म्हजें पयलें घर खंयचें, which is my first home, first house? माय पाय जाणा, आवयो जाणा, 9 म्हयने तुका सांबाळटलो तो जावन आसा तुजें पयलें घर. The womb of the mother is the first house, the first home. एका भुरग्याक जेन्ना कुसव्यांत सांबाळटा एक आवय, सगळें सोंपेपण, सगळी सुरक्षा ती दिवंक वावुरता. जावं त्या कुसव्यांत आसलें भुरगें केन्नाच कसले संकश्टाक सांपडचें न्हय, त्या खातीर ती आवय बरें जेवतली, बरें खातली, बरी भोंवडी करतली, बरी एक्सरसाइज करतली, बरी वखदां घेतली. कित्याक ह्या म्हज्या भुरग्याचो सांबाळ हांवें करूंक जाय. बिकॉज द वूम ऑफ द मदर इज द फर्स्ट हाऊस ऑफ सेफ्टी. सुरक्षीत घर. मोगाच्या बाबा भयणीनो, जरी तर हो आवयचो कुसवो सुबागी पवित्र आमचें घरूय जावन आसा पवित्र. ह्या आमच्या घराब्यान, आमच्या घरांत आमची आवय बापूय, आमची बाबा भयणां, आमची भुरगीं, सोयरी दायरी सगळीं आमी सांगातान जियेतात. आनी असलीच जावन आसा आमची पवित्र सभा. आयज वेगळ्या कुटुंबांतली, थोडी वेगळ्या वाड्यांतली, वेगळ्या गांवची हे पोरपेक आजीर जाल्ले आसात. एक पवित्र सभा जेजू क्रिस्ताची म्हणून आमी एकठांय जाल्लीं आसा. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज देवाक आमी दिन वाचता आसतना आंकवार मारीन
गर्भ सांबाळलो तो कुसवो जावन आसा पवित्र तिच्या देण्या खातीर आमकां जेजू फावो जाल्लो जरी तर आंकवार मारीन म्हणलोलें जेन्ना बोडवो गाब्रिएल खबर घेवन येता तूं देवाच्या पुताची आवय जातली तिणें म्हणलें हांव जायना तिणें ना म्हणलोलें जाल्यार जेजूची बरेपणां जेजूचे आजीरपण आनी जेजूचो जल्म आमकां फावो जावचो नासलो हे आंकवार मारीन देवाची येवजणेक वय म्हणलें आनीक जेजू ह्या जल्माक हाडलो मोगाच्या भाव भयणो कांय दीस फाटीं एक वस्तोरी म्हाका मेळ्ळी आनी आवय अशी उद्गारताली फादर ब्लेस माय चाइल्ड ह्या म्हज्या भुरग्याक आशिर्वाद दी बिकॉज ही इज अ मिरेकल चाइल्ड आमच्या लोकनीक जिवितांत आमकां 12 वर्सां उपरांत हे भुरग्याचें देणें फावो जालां दोतोरांनी सांगलेलें आमकां आमच्या जिवितांत आमच्या काजारी जिवितांत भुरगें आनी जल्माक येवचें ना पूण आमी आमचो गोडवोसो आमचो भावार्थ देवा कडचो हाडूंक ना आमी सदांच मागणें करतालीं जायते फावटी म्हजो घरकार निराशी जातालो जेन्ना दुसऱ्या ल्हान ल्हान भुरग्यांक आमचे सरभोंवतणी आमी पळयताले तेन्ना हांवूय दुखी जाताली जेन्ना ल्हान भुरग्यांक हांव म्हज्या हातींत घेतालें तेन्ना जावं ती आमची सोयऱ्याची जावं ती आमच्या इश्टाची जावं कित्याक आमचे कुटुंबांत आमच्या घरांत हे भुरगें ना देखून पूण 12 वर्सां उपरांत हे भुरग्याचें देणें आमच्या खांकेंत आयलें आमच्या कुटुंबांत आयलें आनी आमी सगळीं खुशाल जालीं कित्याक आयलें काय 2 दिसाक सकाळीं आनी रातचें आमी न्हिदूंक वेताले तेन्ना म्हजो घरकार आनी हांव तेर्साचें मागणें करतालीं 2 दिसाक आंकवार मारेक आंगुलो मारतालीं सायबीण माय जरी तर तुजी खुशी जाल्यार म्हाका हे भुरग्याचें देणें फावो कर आनी हो भुरग्याचो जल्म आमी खुशाल जाता कित्याक मायाचे 13 तारखेर 2010 वर्सांक जालो 2010 वर्सां जालो आनी आवय आपल्या भुरग्याक घेवन खुशाल जाता संतोशी जाता कित्याक हो भुरगो आतां वाडोन व्हड जाल्लो आसा मोगाच्या बाबा भयणीनो आमच्या जिवितांत जायती बरेपणां आमकां मेळ्ळिल्लीं आसात जायतो संतोष आमकां मेळ्ळा जेन्ना आमचें भुरगें कितें बरें करता तेन्ना पयलीं ताची आवय बापायचें नांव विचारतली तो कोणागे चेड रे तो कोणागे चेड रे बरें शिकता बरें काम करता बरें गायन करता बरें वाजयता बरें नाचता बरें उलयता मात रेस्पेताचें तें भुरगें कोणाचें तें माय बायचें नांव विचारतात मोगाच्या बाबा भयणीनो असलीच तोखणाय जेजूची केली जेन्ना जेजू कुड्ड्या मोन्यांक भेऱ्यांक बरो करतालो देवाचें उदक कोर करतालो भुकेलोल्यांक तानेलोल्यांक जेवण पिवण दितालो जायत्या लोकांनी विचारलें ताची आवय बापूय कोण आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां काय बरें मेळटा तुका सांबाळलो तो कुसवो आनी तुका दूध दिल्लें तें व्हडले बागी हो लोक उद्गारतात कित्याक जेजूची मिलाग्री पळोवन जेजूची बरेपणां पळोवन हो लोक असो उद्गारतात आनी आंकवार मारिया जावन आसली हे सगळे क्रेडीट घेवन कित्याक जेजू आंकवार मारी उदेशी जल्मलो मोगाच्या बाबा भयणीनो आयज आमी आमची आवयचो उगडास करूया आमी सगळीं आवय उदेशी जल्माक आयल्यात वय की ना कोणूय स्वर्गांत पडूंक ना पाय आय ते बेजार जातले म्हाका भायर मारू तें म्हण पूण 9 म्हयने कुसव्यांत एका भुरग्याक सांबाळटा आसतना एक आवय व्हडांतले व्हड जिवितांतले सॅक्रिफायस करता त्याग करता धोकोस काडटा बापूय जायती जबाबदारी बापायचेर आसता कशे तरेन हांव हे म्हजे घरकान्नीक बरेपण दितलो तिचो सांबाळ करतलो हे 9 म्हयने तिच्या सांगाताक आसतलो भुरगें जल्माक आयल्या उपरांत कशे तरेन हांव ताका वाडयतलो बापायच्या भुजाचेर जायती जबाबदारी धोकोस आसता आनी एक बापूय ओगेपणी हें सांबाळटा
आयज बापायक आमी पळयलें जाल्यार बापूय ओगेपणी आपलो वावर करतात. कोणाकूच सांगिनासतना जावं कुटुंबाक दूख आयलें जावं पयशा वाटेर कितें उद्रुश्ट आयलें, ओगेपणी आपल्या घरकान्नीक वा भुरग्यांक कळनासतना सगळें सोंपेपण फावो करतात. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमची आवय बापूय जावन आसा खरी गिरेस्तकाय. आनी आयचे परबे सुमयार फातिमा सायबीण, आमी कित्याक तिका फातिमा सायबीण म्हणटा? जायत्यो सायबीण माय आसात. वालांकानी सायबीण, लूट सायबीण, वेगळ्या सुवाताचेर दिश्टी पडलोली. थंयसर त्या गांवचें नांव आमी ते आंकवार मारीक दवरता. कित्याक ही सायबीणूय फातिमा गांवांत दिश्टी पडली. कोणाक काय? तेका भुरग्यांक फ्रांसिस्को, जासिंता आनी लुसिया. ही जावन आसली गवळ्याची भुरगीं. आपल्या शेळ्यांक घेवन, मेंढऱ्यांक घेवन दोंगरार गेली आनी थंयसर पयले मायाचे 13 तारखेर हे दिसणें तांकां फावो जालें. 6 फावटी ऑक्टोबराचे 13 तारीख पर्यंत ही आंकवार मारिया तांकां दिश्टी पडली. आनी कसलो संदेश दिलो काय? पयलीं तांकां मेळ्ळी तेन्ना, भेटली तेन्ना, फॉर दीस एपरेशन शी गेव द मेसेज, प्रे. जायतीं झुजां मोळां उप्रासलीं आसात. लोकांमध्ये दुस्मानकाय जाल्ली आसा. शांती समाधान ना. मागणें करात, तेरसाचें मागणें. प्रे दी होली रोजरी इन युअर होम्स. मागणें करात. आनी ही भुरगीं वचून आपल्या घरांत सांगतात. हे थोड्यांक वडिलांक एक फोकाण दिसता. दुसरे फावटी ती दिश्टी पडटा, तिसरे फावटी दिश्टी पडटा आनी आंकवार मारिया सांगता, लोकांकूय एकठांय करात. हांवूय तांकां दिश्टी पडटली आनी हो संदेश दितली. मोगाच्या भावा भयणो, देव 3 सिक्रेट्स ह्या भुरग्यांक आंकवार मारीन फावो केले. आंकवार मारीन फावो केले. द डिवोशन टू इमॅक्युलेट हार्ट ऑफ मॅरी. आंकवार मारीच्या काळजाची भक्ती सुरू करात. मोगाच्या बाबा भयणो, आयच्या दिसाक आमी कितें संदेश घेवन ह्या परबे सुमयार? आमच्या घरा लागीं तेरसाचें कोंत आसतलें आसा. जायत्या जाणांनी हे तेरसाचें कोंत एक शो पीस कसो दवरलेलो आसा. जशे भाशेन आमचो बायबल, पवित्र पुस्तक एक मोलादीक हत्यार आमकां वाचपाचें ग्रंथ, आमी तो एक शो पीस कसो दवरला. जेन्ना इस्टर ब्लेसिंग येता, आमी सगळी सफाई करतात, तेन्ना आमकां दिश्टी पडटा हो निवळ आसा. आनी जर तर विचारलें, बाबा बाये तुमी सदांच वाचतात आसतली न्हू पवित्र पुस्तक, तेरसाचे मागणे, रोजराचे कोंत घेवन तुमी मागणे करतात न्हू, बरें सगळें निवळ आसा. ना फादर, आमी वाचनाय, आमी तेसूय कोनाय, फकत तूं येत न्हू इस्टर ब्लेसिंगाक, तूं विचारतलो, तेर्स करतात, पवित्र पुस्तक वाचतात, तेका लागून आमी सगळी सफाई केल्ली आसा. मोगाच्या बाबा भयणीनो, तें पवित्र पुस्तक वर्साक एक फावटी पुसपाक न्हय, तें 2 दिसाक आमी वाचूंक जाय. तेरसाचें कोंत आमच्या ऑलेंदेरेचेर लांपयलोलें आसता. ते फकत एक शो पीस न्हय, तें घेवन आमी मागणें करूंक जाय, तेस करूंक जाय, आमच्या भुरग्यांक शिकोवंक जाय. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयच्या दिसाक तेर्स, TERS हो संदेश घेवन आयज आमी घरा या. चड व्हडलो सांगिना, कित्याक मागीर दुसऱ्यो वस्तू आसात, मागीर वाऱ्या वयल्यान कितें आयकलां तें वेतलें. ते खातीर तेर्स आमकां कित्याक गरजेचो? ती खुणायता थोकोस, त्याग. आमी सगळी त्याग करता, थोकोस काडटा. जावची आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक बरें जेवण खाण त्याग करतात, हार्ड वर्क करतात. आवय बापाय लागीं पयशे बेस्ते जायना भुरग्यांनो. एक व्हडलें झाड आसा, सकाळच्या वेळार ती वेतात, झाडाक आलो घालतात आनी झाडाचे पयशे पडटात ना, थोकोस काडटात, घाम मारयतात, रंगत मारयतात, बरें मेळपाक आपल्या भुरग्यां खातीर, आपल्या कुटुंबा खातीर. थोकोस, त्याग.
तेच करता आसतना आमचे दुख, आमचे त्याग, आमचो दोकोस आंकुवार मारेक आमी पेटोवया. ही खुणायता एकवट तेरसाचे मागणे जावन आसा. एकवटाचे मागणे हांव एकलोच करतलो आनी दुसऱ्या हांवें ती म्हगेली बायल वो म्हगेलो घोव वो म्हगे भुरगीं तेंक टीव्ही चोयतया, तेंक जेवण रांदया ना. तेरसाचे मागणे जावन आसा फामिलीचे एकवटाचे मागणे. आयज आमी तेर्स करता आसतना कितें करतात? ते वाटेन शीत रांदून दवरून येतात, हे वाटेन स्टार्ट. कित्याक बेगीन काबार जावपाक जाय. मागीर पी जालें, मागीर आमगे भुरग्याक जाता मातशें कोण कोण यो रे. कुंबेन बोवाळ घातलो, सुण्यान बोवाळ घातलो, आवय सुणें बांदलो ना तेका मातशें चोवन यो रे. तेरसाच्या वेळार आमचें ध्यान मन दुसऱ्या सुवाताचेर आसता. त्या खातीर मोगाच्या भाव भयणो, तेरसाचे मागणे एकवटाचे फामिलीचे मागणे आर खुणायता रीत आनी रोवीश. जायती डिसिप्लीन आमकां तेरसाच्या मागण्यांतल्यान मेळटा. आमी म्हणटले सदांच तेच मागणे म्हणपाक जाय, तेच आमचे बापा तीच मामातरी सदांच म्हणून तेच जाल्लें आसा. मिसाचे बेटेन तेच मीस, तेच मागणे, तोच सेरमांव, तेच देवाचें उतर ना. When you pray, everything is unique and it has to be a unique experience. तुका दिसता ते मागणे सदांचे, तूं भक्तीन मागणे कर, तुका तें वेगळें दिसतलें. त्या दिसाक तुका वेगळें कितें भोगतलें, वेगळें कितें मागलें उपकार मेळटले. मोगाच्या भाव भयणीनो, डिसिप्लीन. जायते फावटी आमी तेच करता आसतना बेगीन काबार जावपाक जाय. मामी म्हाका आयज सिरियल चोवपाक जाय, मामी म्हाका आयज बाजारांत वचपाक जाय, मामी आयज बेगीन जेवन लिसांव करपाक जाय. ना म्हाका करता बरें काबार. त्या तेरसाच्या मागण्यांक अर्थ ना. कितें म्हणलां कोणाक खबर ना. थोड्यांची नमाज बरें चोवपाक जाय, आयकपाक जाय. भुरगीं आसतना आमी भुरग्यांक बरे भाशेन शिकयतात. नमाज बरे कुरपेन बरोले सर्वीस कर. मागीर वाडटा वाडटा आमची नमाज बरे कुडक्यान कुडके जातात. मामडा नमडा बटाबटा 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 आमची ट्रेन वयता ते भाशेन तेंचे कुडक्यान कुडके जायत वता. मोगाच्या भाव भयणो, जे कितें आमी शिकल्या आमची मागणी बरे भाशेन सांबाळया. एस खुणायता सेवा. आंकुवार मारेन सदांच दुसऱ्याची सेवा केली, आदार दिलो. आमी दुसऱ्याची सेवा करूया, दुसऱ्याची आदाराची मनशां जावया. जेन्ना तूं दुसऱ्याक आदार दिता, एक ना एक दीस तो मनीस ती घोडी तुका सेवा करतली, आदार दितली. एका हातान तूं दुसऱ्याक दिता जाल्यार दुसरो मनीस तुज्या गरजे वेळार दोन हातांनी तुका दितलो, दोबरादार फारीक करतलो. एकामेकांची सेवा करूया. मोगाच्या भाव भयणीनो, हे तेरसाचे कोंत म्हजे जायते दीस जाले, तेचो काल्लर गेला. आमच्या लागीं तेरसाच्या मागणे आसतले तेच करता आसतना ते मुळे हात ते झोरोन वचपाक जाय. पवित्र पुस्तकाची पानां आसात ती आमी फकत शोपीस कसो बरे भाशेन लावपाक जाय, बरे भाशेन दिसपाक जाय, धोबी फूल आसपाक जाय ना. ती पानां वाचून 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 चिखलाची जावपाक जाय तुज्या पोटा उदेशी. हे रोजाराचे कोंत मागणे करीत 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 त्या मुळे झोरोन वचपाक जाय. तेन्ना तुज्या मागण्याक बरो फोड आसतलो, फोड आसतलो. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, फातिमा सायबीन ह्या भुरग्यांक दिश्टी पडून हो संदेश दिलो मागण्याचो. आयज आमकांय हो संदेश फावो जाला. तुका आनी म्हाका कुटुंबांत मागणे करात, मागणे करात. व्हडली परब केली, व्हडलो दबासो केलो, व्हडलें जेवण केलें, व्हडलें पुरसांव काडले. ह्या वर्साक फेस्त येयला, हेच फेस्त आमी फुडल्या वर्साक केला. खंय गेला रे, खंय गेला रे, खबर ना तुमकां. खंय गेला रे, खंय ना. कित्याक रे, कांय ना. एका वर्साक फेस्त केले, ते फेस्त आमी दुसऱ्या वर्साक करूया, ते तिसऱ्या वर्साक करूया. जिविताची नवसरणी, जिविताची बदलणी कांयच ना. मोगाच्या भाव भयणो, ह्या वर्साक आमी प्रयत्न करूया मागण्याची मनशां जावंक. आनी हेच बरेपण हो पवित्र जेजू ह्या आल्तारार जी जातलो तो आमकां फावो करतलो.
आमच्या पवित्र सभेचे फुडाऱ्यांनी ख्रिस्ती पोरजे देवाची शिकवण दिताना एक कुटुंब कसो मानून घेवन पोरजेचो भावात गोड करून वावरूंक आनी हें करतना तांकां कुडी अज्ञाची भलायकी बाबा लागीं मागल्या. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी राजकारभार चलयतना धर्मामध्ये वेगळाचार करिनासतना आमी सगळीं एकाच देवाची भुरगीं म्हूण वळखून घेवन समाजांत बरेपण हाडटलीं कार्यां करून तांकां बाबाची जाणवाय मागुया. समाजांत जातली उणीव वायट चुचां पोरजोटपण वेगळोचार दुस्मानकाय भेदभाव सगळे पयसावू एकामेकाक भोगसूंक मोगान शांतीन आनी एकवटान जिवूंक आमकां बाबाची कृपा मागुया. आमच्या दर एका कुटुंबात चुकोय नासतना टॅक्साचे मागणे सदांच करूंक आनी ह्या पोरमी सगळे वायट पयस जावंक आनी परदेसांत वावुरतल्या आमच्या भावा भयणांक राख आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. हो आयचो दीस वता बरीक जावन जायतीं जाणां पाणी वावुरल्यात तांचे सगळ्यांचेर देवाचो आशिर्वाद मागतना सगळीं जी आपली मागणी घेवन गांवांतल्यान आनी परवाशान फातिमा सायबिणी सोशली आयल्यात ते दोयेन मानून घे म्हूण बापा लागीं मागयला. स्वर्गीचे मोगाळ बाबा, या तुझ्या भुरग्यांनी उबारली ही मागणी दोदोळीन आयकून घे आनी आमच्या कुटुंबांत आमच्या वाड्यात सदांच शांती मोग मोयपास वचूं म्हूण आमी मागता. आमी हाडलेली ही मागणी दोदोळीन आयकून घे आनी आमकां आशिर्वादान कर. क्रिस्ता आमच्या सुन्या वरवीं. उठो आनी चलो. उठो आनी चलो ही दानां पृथ्वी थावन तळ्यात जातात. हो कुटुंब आनी ही दानां भेटयतना आमचो चड एकल्याचो कुटुंब मोगाचो मान रेस्पेद दितलो समजीकाय दयालाय मोगसाणी आनी सांगाता मागणी करतलो जावं आनी चड एकल्याचे आवडे ह्या कोणा उद्देशी आमी बापाक भेटयता. स्विकार कर बापा ही आमची इरकोल दान. भेटवणीच्या वेळार गायन करूया आम C37. So
सोल podvidavne baba Padre, manda tosne samma magatra, Sorvespăra tuji porcici pratonani bulidana manunge mult mactau. Oșen Fatima saibin maică, tuja putaci avoici pinomin, gosloți am zo uloz api birit urona sau. Goslenți am și magne nirfol zaina sau. Krista am ja sumia lupi. Sorvespor tumce soveia su. Sol care sol daia ca din pasul tău. O cai doniți oaniam și afai de ațo. Fatima stai prin maică, ai să avem numai curtana. E ca tare era tu ca vacantau, tu ca bonditau tu și kirti porcurtau. Aplea cu arpona ci vorbic sabarun, povit atmea ce saurin, tu și ai gleat zunit puta ci tia huisali. Ani sasni procastene sons rac facoilo. Tot Jesu Christ am țo sumi. Tace odișin de udutu și moi mava cantată, polbontu ca nomoscar purtată, șoptio portat surgane surghiciu podvioare boctivon serafina, somtosan sangati arodana purtată, tam ce vorboram ce tare pe lună, caltica e, amintugi stutii gaita. Deți porince vonza toți tale calți de tli, tu ca din vasuntia plea și sangri mrună, tu mi somest iată, anhatle iată, himoja rotta ci calsă, novia mi sasni corara ce rogotă, patka ci boxone menșacă, tunci pasot ani sabara pasotă, de marotole, himoja ugrasa corată.
पवित्र आत्म्यावर मी एकठांय करून आमी खालतीकाय मागता सर्वेस्परा की तुमचे दिसतावले तुझे पवित्र सोबीचो ग्रास कर अशें देव आमच्या बागेन बापा फिलिप नेरियान सिम्या आमच्या कोणी बापा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतल्या बरोबर तिका प्रीती मोगान सोपून कर तशेंच पुनून जीवनपणाच्या बरबशान उतरून गेल्यात त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणाचो ग्रास कर आनी तुजे काकृतीन ओतोवल्या समेस्तान तुज्या मुखामणाचो प्रकाश करून फावो कर आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता अशें बागेवन आंतवार मारी देवाची माई संगाती बागेवन तुजे तिचो पोती बागेवन दवरूंक आनी सूर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या संतां भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाताक तुका बाकाणूक आनी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाताक आनी ताचे येताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटाक देवा सोर पदवीदार बापा सोर मान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासनाक आवयचो कुसवो जावन आसा पवित्र आनी ह्या पवित्र कुसव्या उद्देशी जेजू आमकां फावो जालो हे आंकवार मारीचें देणें आमकां फावो जाल्ल्या खातीर देवाक दिनवासता आसतना आमच्याय आवयांचो आमी उगडास करुया जी भुरग्याच्या देण्याक आश येतात तांची पासोक मागुया आनी आमची खास्ती मागणी बापाक उबारून जेजून शिकयलें प्रार्थन आमी म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो विराय जावं आनी आमी जें करां पोशिता तशी आमची पातळां उगोस आनी आमकां दाय करून येता पूण वायटांतल्यान आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरबशान ओतरेकतल्याक आमकां तुज्यो उदार काकृतीन सोरपात कांती सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्गांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्टा आनी तुजी कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुमची येताय आनी रासभर चलयताय सासनाच्या सासनाक सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया पळया ती देवाची शिरी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या जेजूच्या जेवणाक आपयल्या ती सुवाती जेजू आमच्या काळजांत येताना गाय करूया B45 Thank you.
Praise
प्रार्थना. सर्वेस्परा सुर्गेचे संस्कार घेतलेले आमी तुजी काकृती कुलो मारता अशें फातिमा सायबीन मायचो संतोषान उगडास करतली तेच आंकवारीची देख घेवन सोडवणीच्या दुखाची पुर्ती सेवका जावं म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. मातशी बसुया. फेलिक्सान 20 फावटी तरी मायज देव बरें करूं म्हणलें आनी हांवूय हीच दिनवासनेची उतरां उलयतां. पाद्रिगाराच्या नांवान सिस्टरीच्या नांवान हांगासर याज्ञीक दर आयताराक मिसाची भेट करून घेतले आमचे पिलार फादर्स आनी म्हज्याय नांवान तुमकां आयच्या फातिमा सायबीन मायेची खुशालकायेची परब हांव दितां. विशींग यू अ व्हेरी हॅपी फिस्ट. हांव जाणा चड वेळ जालो तेका लागून तुमगे ताळो मातसो लो जालो आहा. मागीर थंड पिवन व्हड जातलो पूण तुमकां ही खुशालकाय वर्साक एक फावटी आमी एकवटान येता खुशालकायेन ही परब सुपरता आनी अदीक आमचे मदें भावपण वाडयता. जे दुस्मान काय आसता जें कितें आदी कितें घडलेलें आसा तें आमी सगळें पयस करता आनी आंकवार मारया आमकां आदार आनी बरोबोसो दिता. तुमकां सगल्यांक आमी काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. जावं गायन मंडलाक जावं वेदीक सेवक जावं वेगळी मांडावळ जावं वाचपाक करतल्यांक जावं दुसरो तोकोस काडटल्यांक जावं PPC फुडाऱ्यांक जावं कॉपेलाच्या कमिटीक तुमकां सगल्यांक थँक्यू. देव बरें करीत म्हणत आहले. थँक्यू सगल्यांक. काळजांत तुमचे उपकार आमी आठयता. आतां मीस जाल्या उपरांत न्हूच फकत हावजी पूण मीस जाल्या उपरांत पयलें पुरसांव आसतलें ल्हानशें भक्तीन आमी वांटो घेवया आनी परत येवन आशिर्वाद आमी घेवया. तशेंच आमकां आयज ही जी फ्रेश फ्लावर्स आसा ती आमकां भेटयल्यान आमचो भाव सिल्वेस्टर रोड्रिगीस आनी तांकांय आमी चड देव बरें करूं म्हणटा. उबी रावया. सर्विसपूर तुमचे सगळे आसूं आनी सोर पवित्र देव बाप आनी बुध आनी पवित्र आत्मो तुमचे तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. फातिमा सायबीन मायेची देख घेवन आमचे कुटुंब मागण्याचे करूंक वचून या क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. मांडावळ आसा ते भाशेन आमी पुरसांवाक भायर सरता. Soul
फातिमा साहेबीन आमची वास्तव विनंती कर. सगळे स्मरण देवा तुझ्या सेवकाक सदांपुढी अज्ञाची भलायकी दिवंक संतोष करीत कर आणि फातिमा साहेबी मारे उद्देशी आमकां सगळ्यांक दुखांतली गोश्टांतली निवारण मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. देवाचो आदार आमची नाय सदांकाळ आसूं. आमची मान बगावन आंकवार मारीचो आशीर्वाद आमी घेवया. तशेंच आमकां आमचो गांवचो भाव फ्लावियानो फेर्नांडीस आनी मोन्सिता फेर्नांडीस हाणें आमकां 22,270 रुपया भेटिल्ले. तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आनी कोणूय चुकोन उरला जाल्यार सायबीण माय जाणा कोणें दिला आनी कोणें ना दिला तें तर सायबीण माय सगळ्यांक आपले कृपेन आनी बेसांवांनी करूं.